नितीन गडकरी गव्हर्नर पॅलसाचेर आतां पावल्ले आसा। ताच्या पयलीं विजय सरदेसाय, विश्वजीत राणे, सुदीन ढवळीकर हे तिगूय जाण गव्हर्नर पॅलसाचेर पावले आनी ते भितर वेटिंग रुमान बसले। आतां नितीन गडकरी येयले आनी ते वेटिंग रुमान गेले। ताच्या फाटल्यान BJPचे लिडर एका फाटल्यान एक येता, संजीव देसाय येयले फुडल्यान, पणजेचो मेयर उदय मडकयकर पावला हांगासर। एक एक करून गाडी येत आसा। माविन गुदीन पावले फुडें। विनोद पालयेकर गोवा फॉरवर्डाचे लिडर। रोहन खंवटे पावले। ते करून सगळे जे सिदादान जमिल्ले लिडर ते सगळे हांगा पावले। जयेश साळगांवकर, गोविंद गावडे, सिदादान जितले लिडर जमलेले आसा तितले हांगासर पावले। नितीन गडकरी आणि सुदीन, विजय आणि विश्वजीत भितर वाचलेले आसा। श्रीपाद बाबू आणि त्यांचे लिया गया है। अब हो जाएगा। अभी कौन है मुख्यमंत्री का दावेदार? मुख्यमंत्री निर्णय झालो। कौन है? कौन? प्रमोद सावंत। और क्या उप मुख्यमंत्री पद विजय सरदेसाई को दिया गया है? हाँ, डिप्टी सीएम ढवलीकर को दिया गया है। ढवलीकर को भी दिया है। सुदीन ढवलीकर दोन डेप्युटी सीएम असतले आणि बाकीचे मंत्री आशिल्ले तसे असतले पयलींचे। तो सारा गणित बैठ गया है। या अभी ये होने के बाद तो दो उप मुख्यमंत्री होंगे। ओके। आता श्रीपाद बाबू हांगासर राजभवनाचेर पावले। तेणी सांगलां की प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री म्हणून आतां शपथविधी घेतले आणि प्रमोद सावंताच्या अंडर 2 उपमुख्यमंत्री डेप्युटी सीएम आसतले, एक सुदीन ढवळीकर आसतलो आणि एक विजय सरदेसाय आसतले। आतां सगळे वेटिंग रुमान राजभवनाच्या वेटिंग रुमान भितर पावले आणि ते सगळे आतां राजभवनच्या हॉलान वयतले, थंय शपथविधी समारोह जातलो। आतां कितले जाणांची शपथ आयज जातली, तिगांची शपथ जातली काय फक्त मुख्यमंत्र्याची शपथ जातली ते अजून कळपाचें आसा आमकां। यो तुमी आतां हॉला वटेन या।